भीतीचें वातावरण जे निर्माण जाल्लें आसा रेजिडेंटच्या बद्दल आयज दक्षता घेवपा खातीर सगळ्या रेजिडेंट्स फुडें सरल्ले आसा आणि म्हाका दिसता प्रत्येकानी आतां जे कॅमेरेज आसा ते प्रत्येकाचे आपापल्या पद्दतीन ते घालतले कित्याक तेतून ट्रेसिंग करप मातशें इजी पडटलें अशें म्हणून तर प्रत्येकानी फुडाकार घेतलेलो आसा आणि त्या शिवाय प्रत्येकाच्या घराघरांनी जी कोण मेड्स कामाक आसा आणि जे टेनंट्स बीन आसा थंयसरले तेचें व्हेरिफिकेशन करपा खातीर म्हाका दिसता पोलीस आणि सगळ्यांच्या मदतीन तेचेर नियंत्रण दवरप तितकेच म्हत्वाचें आसा त्या मुद्द्याचेर हो विशय आमी उलयल्लो आसा खुबशे थंयसर फेरीवाले भायले जे येतात वेंडर्स तेंचेर कंट्रोल करचे खातीर म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन आमचे उलोवप जाल्लें आसा की तेंचेर थंयसर इन्स्पेक्शन दवरून किंवा रेग्युलर ड्रायव्ह करून अशा अननोन व्यक्तींचेर तेंचेर नियंत्रण दवरून थंयसर तेंचेर नियंत्रण दवरपाचें आनी हितूनसून आमकां मदत करपाक तांकां आमी एप्रोच केल्लें आसा आनी त्या शिवाय सगळ्या रेजिडेंटांनी आतां फुडाकार घेतलेलो आसा की आमच्या वाटेन जें कितें करूं येता जशें CC कॅमेरा आमी म्हटलां तशें आमी पुटअप करतलेच आनी थ्रू म्हापसा पुलीस स्टेशन तेंच्यांनी आमकां बऱ्या भशेन आमकां साथ दिता म्हणून सांगलेलें आसा तेंचे हितूनसून तुमी विजिलंट रावप तितकेच म्हत्वाचें आसा जी हानी जाल्ली आसा परत जावची न्हू आनी हेची प्रिकॉशन म्हणून सगळ्यांची काळजी घेवप तितकेच म्हत्वाचें आसा अशें विचार करून पावल उखल्लेलें आसा सिनियर सिटीजन्स जे आसा पळय तेंच्या मदीं एक भीतीचें वातावरण जे निर्माण जे जाल्लें आसा पळय कित्याक सगळे यंग जनरेशन जे आसा पळय ते भायर कामाक गेल्ले आसता आनी घरान जेन्ना सिनियर सिटीजन्स आसता थंयसर दिसा ढवळे सुद्दां कितेंय जावंक शकता आनी हे भीतीचें वातावरण जें आसा पळय ते जेन्ना CCTV कॅमेराज जेन्ना इन्स्टॉल करतले किंवा गस्त जेन्ना आसतली पुलिसांची तेन्नाच हें वातावरण भीतीचें वातावरण कमी जातलें आनी तें करप खूब गरजेचें आसा. गणेशपुरी रेजिडेंट सोसायटीचे कमिटी मेंबर्स आनी आमची मॅडम कावन्सिलर बिचोलकर मॅडम आमी सगळे जाण DYSPच्या ऑफिसान DSP साहेबाक मेळपाक आयले. आमी सजेस्ट केला आनी आमचें इंटेन्शनूय आमी दाखयलां की आमी थोडे कॅमेरा IP कॅमेराज आमच्या रेजिडेंट्साच्या मार्फत डोनेट करून हावजींग बोर्डान इन्स्टॉल करता. ताका एक ऑब्जर्वेशन पोस्ट लागतलो तो एक आमची एक आमीच बांदलेली एक हे केल्लेली आसली एक बस स्टॉप म्हणून आमी रेजिडेंटांनीच बांदलेली आसली. ती बस स्टॉप पोस्ट आसा तो खाली आसा अनयुज्ड आसा तो आमी कन्वर्ट करून ऑब्जर्वेशन पोस्ट करता हे आमी DYSP सराक सांगलां. आमी जायते जर ताका जर कितें परमिशन आसत जाल्यार आमी म्युनिसिपालिटी कडल्यान मागून घेतले आनी सिन्स आमीच केल्लेले आसा रेजिडेंटां खातीर आसा एटलिस्ट टेम्पररी आसा आनी म्हाका दिसना आमकां कोण ऑब्जेक्शन हाडटले कशें पूण आमी तरी म्युनिसिपालिटी कडल्यान परमिशन घेवन तो ऑब्जर्वेशन पोस्ट करप आनी पुलिशीचे कोण ना कोण रिप्रेझेंटेटीव कोण ना कोण एक तांचो कॉन्स्टेबल थंय जर रेग्युलरली बसात ऑब्जर्वेशन पोस्टाचेर जाल्यार खुबसो फरक पडों शकता कारण खंय कितें मुवमेंट आसा जाल्यार कळूं शकता. इट कांट बी 100% म्हटल्यार एटलिस्ट एक फियर सायकोसीस मेंटेन करपाक क्रायम करणाऱ्याचे सक्सेसफूल एक आमी सांगलें तेंच्यांनी तेंचो पुलिसीचो रोल तेंचो सांगणे आसा की आपले रॉबर्ट किंवा आपले बीट पार्टी भोंवतात म्हणून रेग्युलरली पण आमी कितें जाय तें आमी इन्सिस्ट कित्याक केलें कारण थोड्यो गोश्टी मॅडमीन सांगला त्या प्रमाणे लेडीज जी घरान आसतात तेंचो फियर सायकोसीस वाडलेलो आसा. घरा कडेन तांकां दिसता की आरे फाल्यां काल थंय जालें आयज आपल्याक जायत काय कितें हो सगळो भंय आसा पळय तो मनशाक काबार करता. त्यामुळे आमी सगळ्यांनी आतां जे कितें मागणी केल्या पळय DYSP सरा कडेन ते इतलेंच की एटलिस्ट हे CCTVचे जे करता आमी तेतून आमकां एक एक्सक्लुजीव बूथ ऑब्जर्वेशन बूथ दिलो जाल्यार एक खंय तरी एक सेफ्टी कोण तरी आमचेर लक्ष आसा आपल्या एरियाचेर लक्ष आसा अशें दिसता. हे तोच विशय आसा. तुम्ही पळयतात GNH. Lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने wheels. पहले प्यार की पहली ride. Slowly, slowly matching vibe. Activa, Activa, Activa. First love बोले तो Activa. आओ करें try एक नया path. Click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार. Let's go cruising in a new avatar. La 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 la. Smart key and smart away. Go freewheeling and fly away. Activa, Activa, Activa. First fight बोले तो Activa. Life को दो new start. Make a move in the world, baby. Smart. हर सफर का happy part. Activa, Activa, Activa. Activa. Activa.
Activa, स्कूटर म्हणजे Activa, स्कूटर रुकेंगे Activa, स्कूटर एक ले